गालिबार केंपे ऑफिसान वचपाक भायर सरलेले गाडी हांगसून. खंयच्या सायडी वयताले तुमी? आमी लेफ्ट सायड आसली, ते रायट सायडीक येता. म्हणल्यार केपी वयताले? केपे वचपाक भायर सरलेले तेन्ना तेणें आमी पळयलें ताका सायड लायट, तो बरो पयस सरलो. तो येवन तेणें मातशें रायट सायडीन मारलो म्हाका, रायट सायडीन. आनी तो भुरगो आसा तेका तो हेल्मेट बीन ना, तेगे मोटरसायकली नंबर प्लेट बीन कांय ना. सो तेणें म्हाका जोरान मारलें, म्हाका कांय जालें ना, तेका पूण तेका इंजुरी जालें मातशी. आनी तुमचे भितर आपले क्लार्क आसलेली दोग जाण. दोग जाण. आनी दोन टिचरी म्हळ्यार एक टोटल clerk. कितले जाण आसले गाडयेन? सगळे तीग जाण आसले. तीग जाण आशिल्ले. हय. तुमकां भितर आसतना तांकां कांय जालें ना. ना? तांकां कांय जालें ना, कांय ना. आनी त्या भुरग्याक खंय फक्त व्हेलो? तेका भुरगो काय बायक व्हडलो? चलयतालो तो भुरगो, तो व्हडलो वयर 18 इयर्स वयर आसतलो. तो विदावट हेल्मेट चलयतालो बायक. तो ते ताका आपटोन तेजो हात मोडलो दिसता म्हाका, म्हाका खबर ना. आनी ताका हितून घातला स्ट्रेचराचेर, हॉस्पिटला गाडयेन गेलो मागीर. तुमी खंय आशिल्ले? हे सायडीन आशिल्ले? आमी हांगा पार्क सायडीन आसले आनी आमी क्रॉस जाताले देंवत्या. सायड लायट बी मारलेली आसा. हय, हय, हय. आतां ते खंय व्हेलो? ते हॉस्पिटलान व्हेला, 108 व्हेलें ताका हॉस्पिटलान. तुमी पळयतात, आमी आसा प्रायमरी हेल्थ सेंटर केपें आनी आयज जो बोरीमल स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सच्या रोडार, जो केपें सांगें रोडार एक अपघात जालो, सिरियस एक्सिडंट जाल्ले आसा. जी कार, वॅगनार कार कुडचडे वयता ते वाटेन लेफ्ट सायडी पार्क आशिल्ली, तेणी सायडलायन म्हणून तो भितर घेता आनी खंय तरी ह्या बायकान जो ड्यूक का बायक घेवन येतालो तेणें धपको दिल्ल्यान जो ड्यूक जी बायक चलयतालो, तन्वीर म्हणटा देवळा भुरगो, तो सिरियसली इंजर्ड जाल्लो आसा. हातीक फ्रॅक्चर, हातीक इंजरी जाल्ली आसा, तकलेक इंजरी जाल्ली आसा. आनी ते कारीक तीग जाण आशिल्ले, तीग जाणांक तांकां कांय जालें ना, पूण तो भुरगो आसा तेणी धपको दिला तो सिरियसली इंजर्ड जाल्लो आसा आनी ताका खंय तरी आतां डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल मडगांव हांगा हालयतले अशें म्हायती जे हॉस्पिटल आसा प्रायमरी हेल्थ सेंटरांतल्यान मेळिल्ली आसा. हांव गोमंतक टीव्ही खातीर केपेंच्यान क्रिस्तानंद पेडणेकर.